Praise the Lord. Hallelujah. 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 Book of Exodus chapter 15 verse 11. देवाची नदर मारून सूर पदवीदार देवाची नदर मारून बरोवपी अशें म्हणटा सर्वेस्परा तुझे सारको कोण आसा सगळीं बरोबर सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझे सारको तुझे सारको कोण आसा कोण आसा सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझे सारको तुझे सारको कोण आसा कोण आसा सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझे सारको तुझे सारको कोण आसा कोण आसा पवित्रायेन पवित्रायेन वैभवी भक्तांमध्ये कोण तुझे सारको तुझे सारको पवित्रायेन वैभवी भक्तांमध्ये कोण तुझे सारको तेजवोन कोतुबांनी ओदुकांनी धरून विस्मिता नवला करपी सर्वेस्परा तुझे सारको कोण आसा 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 पवित्र संस्कार असल्या किरकोळ साध्या उंड्याच्या रूपान असल्या देवाची आमी नदर मारी ते देवाक सांगया सर्वेस्परा तुझे सारको कोण आसा तू पवित्र देव तू वैभवी देव तू तेजवोन देव तुझी कोतवां तुझी नवलां तुझी विस्मिता तुझे मिलाग्रियो तुझी पदवी केदी वरती Oh God, there's no other, there's no one, the most powerful God. Yes, I believe and I worship you. I worship you alone from my heart, from my mind, from my soul. I worship you, God, as all my being. जेन्ना पवित्रपण तुझें पळयतना तुझ्या उपकाराची नोंद लायता
मोजून धावणे बोयसाता तुझीच मुखार संतोष भोगता म्हाका येवंक तुजे वेंगी म्हज्यो कुशी सुपून जाता तुझ्या एकवटाच्या सुरेर म्हज्यो वंदवण्यो बोयसाता तुझीच मुखार नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या आकारा नमन करून तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या आकारा नमन करून तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या आकारा नमन करून तुका Hallelujah, महिमाने अर्गाने वंदन Hallelujah. I worship you, adore you with all angels and I worship you. तू माझं देव, तू माझं दोन्ही, तू माझं रासा, तुझे विश्वास तुझे बाबार दोटा, माझे जीवित, माझे अस्कर जीवित, पादकी जीवित, दुनिया तुझ्या हाताने घालता दुनिया. हालेलुया. सगळ्या राष्ट्राच्या नावान, सगळ्या पिढीबंधाच्या नावान I worship you. I worship you, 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 God. Hallelujah, hallelujah, Thank you, Father. Thank you, Jesus. You are God, you are mighty God, you are omniscient God. We are God, God Almighty, power. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. When I gaze into your holiness, when I look into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, when I gaze into your holiness, when I look into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you, I worship you.
I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. माझे बाबा, माझी बहिणी, माझ्या इष्टा, माझ्या तरणाट्या, मनाच्या कुडीच्या आत्म्याच्या पिढेक सापडलेल्या पिढेवरल्या या वेळार तुझी परिस्थिती बदलूंक सोदताय. तू आसा ती परिस्थितीची नदर मान नाका, दुनियाची नदर मान, त्या गोश्टांची नदर मान नाका. वत बरवस इदी तेंगशी सूर पुर्वे देवाची शक्ती अनुभव ह्या वेळार तुझ्या जिवितांत तुझ्या अस्कुतायेन घसघशीत वता. Look at him. Look at him and your faces will be radiant. ताची नदर मारा, ताची नदर मारा, ताची नदर मारा. तुमची मुखामळा, तुमची काळज, तुमची मना, तुमची परिस्थिती, तुमची दुःख बदलतलो देव, बदलतलो देव. सगळें करूंक शकता तो देव हो पळय तुजी नदर मारता. लूक एट हिम, ताची नदर मार. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 Jenna ko sang doga khao sapotana. Tuja kursachi tingchi nodo laita. Moso borvoso vata tu kaspuru. Kristi jivit so pensata mun jana jau. Mochit nugati tu puno जीवन चालाय मुण बरोसो मोसो वाटा तुका आसपुडू. नमस्कार तुका kurtau dunia. Au cuca kara noman kurung tuka. Namaskar tuka kurtau dunia, kurtau dunia.
तुझ्या कारण नोमान करूंक तुका नोमान करूंक तुका काजंता बाबतान विश्वासान दुनिया तुका नमान करता तुका नमान करता इतली वर्सां इतलो काळ हांवें हे संवसारांत म्हजें बरें उलयतलें म्हजें वायट उलयतलें म्हजेंच आनी हांवें म्हाकाच नमस्कार केला Lord, today I worship you. Today I worship you. And I surrender my whole being to you, O God. I surrender all my strength. I surrender all my weakness. I surrender all my egoism. Right now, free me. Free me from anger. Free me from all jealousies, all kind of jealousies. Free me right now. Make me clean. Make me a free being to glorify you now and forever. Free me, O Lord. Tu म्हाका स्वतंत्र करशी. तू म्हाका स्वतंत्र करशी हांव स्वतंत्र जातलो तू म्हाका सुटका दिवशी हांव ह्या संवसाराच्या म्हज्या पाथाच्या म्हज्या काळोखाच्या म्हज्या नेणारपणाचो म्हज्या खोटेपणाचो हांव सुटलेलो जातलो दुनिया ह्या शुभ वेळार या शांत वेळार कितें हांव तुका दिवं कितें हांव तुका दिवं कितें हांव तुका समर्पण करूं म्हजें भांगर म्हजें रुपें म्हजीं भाटां बेसां आनी हें कित्याक म्हूण तुका जाय दोनी हे वेळार हांव म्हजें सांडलेलें मोग दुखवलें काळीज आनी अस्को जिवीत हांव तुका समर्पिता हांव तुका समर्पिता आनी तुजेर पात येता सोर पदवे देव म्हूण तुजेर पात येवन तुका समर्पण करता तुका आर्गां तुका महिमा तुका दिनवास आतां आनी सदां नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुज्या कारण नमन करूं तुका नमन करूं तुका नमस्कार तुका करतां दुनिया हांव तुज्या कारण हांव तुज्या कारण नमन करूं तुका नमन करूं तुका हांव तुज्या कारण नमन करूं तुका हांव तुज्या कारण नमन करूं तुका मन शांत कर
मन शांत कर. कालसान बाबा तुळशी आनी वोटांनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण पोर करची. तुजें धारण जातलें. तुजें धारण जातलें. काळजान बाबार तुळशी आनी वोटांनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण पोर करची. तुजें धारण जातलें. Book of Psalm 18 verse 28. The Lord my God enlighten my darkness. The Lord my God enlighten my darkness. स्तोत्राचें पुस्तक 18 विसूर वडी 28. म्हजो देव म्हजो काळोख उजवाडायता. म्हजो देव म्हज्या नेडारपणान म्हाका उजवाड दिता. म्हजो देव म्हज्या एकसुरपणान म्हाका सांगात दिता. रावया. जुवाचे शुभवर्तमान 12 विसूर 14 विसूर वडी 12. म्हजे बाबा दवरतात. म्हजे बाबा दवरात. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. कर्तुवांक लागून तरी बाबा दवरात. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता, जी कोण म्हजे बाबार दवरतात ती हांव करतां ती कर्तुवां आपुणूय करतलीं आनी तांची परस श्रेश्ठ कर्तुवां करतलीं. कित्याक हांव बापाशी वेता. तुमी कितेंय म्हजे नांवे मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे बसूया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोगाचें आयज जेजूची पयलें उतर आमकां जेजूचेर, बाबाचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर कितें करात? कितें करात? बाबा दवरात. बाबा दवरात. आनीक आमी बाबार दवरचे जाल्यार जायते श्रेश्ठ कर्तुवां, मिरेकल्स, वंडर्स आमी केन्नाच चिंतूंक ना. केन्नाच चिंतूंक ना, केन्ना पळोवंक ना. ती खुणा देखतेल्यात. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. कुठे जेजूक आमी पळोवंक ना जेजून ते बातोलमेक बरो केलो तुम्ही पळयला ना जेजून त्या लाजराक उठयल्लो कोणें पळयला ना आमी पळोवंक ना जेजून ते चेडूं 12 वर्सांची मेल्लें तेका म्हणलें थालिथा खूम धाकटे चेडवा हांव तुका सांगता उठ आनी ते उठले आमी पळयलां ना आमी पळोवंक ना पूण आमी भावार दवरशे जाल्यार असली व्हड एका वरिश्ट श्रेश्ठ कर्तुबां तुवें पळयतल्यात आनी निमणे म्हणटा तो देवाचें उतर अशें म्हणटा तुमी कितेंय म्हजे नांवें मागशात जाल्यार हांव तें कोत्तलो हांव तें कोत्तलो प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पावणो कांय दिसांनी आमी सान फ्रांसीस शावेर हाचें एक्सपोजिशन सुरू करता सान फ्रांसीस शावेर 2024 3 डिसेंबर तो मेल्यार 472 वर्सां भरतात कितलीं वर्सां 472 वर्सां कितें जाल्यार मेल्यार सान फ्रांसीस शावेर मेल्यार 472 वर्सां भरतात तो मेल्यार आनीक ही ताची रॅलीक आयज जाग्यार आसा ती 470 वर्सां जातात ह्या जाग्यार ती आसा ह्या गोंयांत ती रॅलीक आसा ती आसल्यार 470 वर्सां भरतात कित्याक तो मेला थंयसान हाडपाक सुमार 1.5 वर्सां लागलीं ह्या दर्यांतल्यान येता म्हणल्यार हांवें सांगलां ते भाशेन 3 पावटी ताका कितें केलो कुसोंक जाय म्हूण तो कुसोंक जाय म्हूण कितले पावटी पुरयलो 3 पावटी ताका पुरयलो आनी एक पावटी ताका एक 2-3 म्हयन्या भितर इरोन वचचो कित्याक तांकां ताची येदी कूड हाडपाक डिफिकल्ट आसलें कोण कोण सांगतात इतिहासकार अरे हांव तर मरत जाल्यार म्हाका परतून गोंयान व्हरात हांव अरे ही कूड आमी कशें व्हरतले हांव ताणें चिंतलें ही कूड व्हरपाक डिफिकल्ट देखून आमी ताची हाडां तरी गोंयान व्हरुया कुडी ती खुशी जाल्यार आज घोड्या हाडां पळयता आमी पूण देवाची खुशी जाली ताची कितें पळोवंक कूड पळोवंक कितले आमचे पुर्वज 472 वर्सां कितले मिलियन्स लोकांनी बिलियन्स लोकांनी कितल्या जाणांनी ही कूड पळयली आनी जेजूचेर कितें दवरलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. कितल्या लोकांनी हजार आनी मिलियन्स लोकांचो भावात वाडलो ही कूड पळयतना इतलीं वर्सां ही कूड ह्या गोंयच्या शारान ह्या भारतान आसा जायते वादळ मळाक सांपडले हो इतिहास कालचो आनी आयचो न्ही हो शेंकड्याचो इतिहास नियाळटा आसतना आमचो भावात कितें जावंक जायो गोड जावंक जायो क्रिस्ती जिवीत नवसरूंक फावो क्रिस्ती जिवीत नवसरूंक फावो ह्या मनशाचें जिवीत जेजूचें जिवीत जाल्यार ह्या मनशाचे कुडीचेर नदर मारता आसतना हांव कसो जियेता हांव जेजूच्या तत्वां आनी मुल्या प्रमाणे जियेता वो हांव म्हाका जाय ते भाशेन जियेता हाचेर
नियाड करपाची गरज. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबडो ह्या मनशान संवसाराक पाठ केली. ह्या मनशान संवसाराक पाठ केली देखून तो देवाक फुडो करूंक पावलो. ह्या मनशान तर देवाक पाठ करूंक नास, देवाक तर संवसाराक पाठ करूंक नासली जाल्यार देवाक फुडो करूंक पावचो नासलो. आयज हांव देवाक पाठ करता आनी संवसाराक फुडो करता. म्हज्या जिवितान हांव संवसाराक पाठ करून देवाक पाठ करता. ही व्हडली एक मिलाद कशी हे तुज्यान म्हज्या जिवितान नियाळ कर. हांव ह्या संवसाराक जाय ते भशेन जियेता हांव म्हज्या दुनयाक जाय ते भशेन जियेता. हांव एक बागेवन जिवीचूंक सोदता. एक खोटें हांव सदां तेतूंतलें न्हू, अशें खोटेपणांतल्यान येयला न्हू, थिंगा रावंक सोदता. हें गाय म्हजें जिवीत. हांव म्हज्या खोटेपणान पाठ करून देवाची काकुती पळोवन बागेवनपणाची पावलां मारूंक सोदता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबडीनो ताच्या जिविताचेर बेश्टी ती कुडीक वचून नदर, ती कुडीचेर नदर मान काबार करूं नाकात. वाचूंक जाणा ती ताचे जायते बूक आसात. हो आमचे कोंकणी भाशेन एक बूक आसा, गोंयचो साहेब सांत फ्रांसीस शावेर. गोंयचो साहेब सांत फ्रांसीस शावेर. बरोवपी ह्या बुकाचो बरोवपी तो म्हणल्यार फादर मोरेन देसा हो जेजुईत पाद्री. ह्या संवसाराक कोंतलो तो. ताच्या जिविताची नदर मार जाल्यार जायते वस्तू मेळटात. थोडे कडेन अशें बरोवपी अशें सांगतात, जेजून जितले मिलाग्री करूंक ना तितले मिलाग्री कोणें केले म्हणून सांत फ्रांसीस शावेरान केल्यो. जेजून जितल्या मनशांक उठोवंक नात तितल्या मनशांक कोणें उठयले? मेल्ल्यांक कोणें उठयले? सांत फ्रांसीस शावेरान उठयले. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजून 3 वर्सां ही मिलाग्री केल्यो. 3 वर्सां. आनी ताणें सांगलें आयज हांगासर म्हणलें, कितें म्हणलां ताणें? हांगासर देवा उतर आमकां मेळ्ळा तें अशें, म्हजे भावा दवरात आनी हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. कर्तुवांक लागून तरी भावात दवरात. आनी ताची भावात दवरता ती आपुणूय श्रेश्ठ कर्तुवां करतल्यात. जेजून आनी उदीक मिलाग्री करतले. बाबड न्हू, जेजू भाशेन ताणें जायते मिलाग्री केल्यो. चडशें मेल्ल्यांक जिवन केलें. ताची यात्रा ह्या भारतांत, ह्या गोंयांत, जापानांत, चायनांत, हाँगकाँग, सांशा हांगासर चड वर्सांची न्हय. ताणें फक्त चडशें 10 वर्सां ही ताची यात्रा. यात्रेन अशें सांगता जायत्यो ताच्यो मिलाग्री आसात, त्यो मेल्ल्यांक जिवन केल्ल्यो मिलाग्री पळोवया आमी. बाबड न्हू, कोयंबतूर तामिळनाडू हांगासरली एक मिलाग ताच्या जिवितांतली. जालें तें अशें खंय एक आवय आपल्या भुरग्याक घेवन आयली आनी हो घडये 7 ते 8 वो ल्हान भुरगो, हो भुरगो मेल्लो. खंय भुरगो मेल्लो. मेल्ल्या भुरग्यांक कितें करता आमी? मेल्ल्यांक कितें करता? कितें करता? न्हाणयतली, न्हेसयतली आनीक मरणाची तयारी करतली. पूण हो भुरगो ती घेवन आयली, ताका पुरोवंक न्हय. ती खंय सांत फ्रांसिसा कडेन मागूंक लागली. तिणें आयकल्लें. हो खंय फ्रांसीस शावेर थंयसर आसलो, तिणें आयकल्लें
ह्या मनशाक देवान एक पदवी दिल्या मेल्ल्यांक लागून कितें करपाची चित करपाची म्हणून तिणें हूंय ताचे लागीं मागलें ह्या म्हज्या पुताक जिवन कर अशें सांगतात तोकडे बांयक पडून मेलो कितें तरी बांयक पडून तो भुरगो मेलो म्हज्या पुताक जिवन कर आनी सान फ्रांसीस शावेरान हूंय दिमी मारली देवा मुखार दिमी मारली आनी त्या भुरग्याक हूंय ताणें जिवन केलो Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ताचे आदी हूंय ह्या भुरग्याक ताणें बातीम दिवन देवाचो पूत केल्लो म्हणटरी ह्या भुरग्याक मेल्ल्या भुरग्याक ताणें जिवन केलो कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान कोणाची पदवीन जेजूची पदवीन हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी कोणी अशें सांगतात ताचे बरोबर हूंय कॅटेकिस आहले जायते फावटी हे कॅटेकिस बरे मनीस तुजे बरोबर आसप म्हणल्यार देवाचो वाव फुडें येता बऱ्या पाद्रींक बरे माद्रींक देवाचो वाव फुडें व्हरूंक आमी सदां आदार दिवंक जाय बरे मनीस तो दाखयतले जाल्यार बऱ्या वावराक आमी सदांच कितें करूंक जायो आदार दिवंक जायो ताका हूंय दोग तरणाटे देव संदेशकार कॅटेकिस आदार दिताले आनी ते काळार म्हाका सांग गोंय बी हांव नोको कशें आहलें तें पूण हांव ल्हान आसतना आमचें घरूच पळयतालो भिरांत दिसताली घरांतल्यान भायर सरून कितें दिसताली रातचें बी भिरांत दिसताली कोण भोंवताले चडशे कोण भोंवताले सोरोप तितली लायट नासली उजवाड नासलो रातचें भायर सरून भिरांत दिसताली आतां लायट आसा टॉर्च आसा मोबायल आसा अशें हूंय हे दोग देव संदेशकारां भितरले एकट्याक कोब्रा जो स्वरूप हाणें ताका हांवें घांस मारलो आनी एकटो हूंय देव संदेशकार हेका आदार दिवपी तो मेलो आनी सकाळीं ताका कळ्ळें ह्या तरणाट्याक ह्या देव संदेशकाराक सर्पान घांस मारून तो मेलो आनी हूंय ताणें सकाळीं उठलो दिमी घातली आनी खतखत्यान हूंय मागणी केली आनी आपल्या तोंडांतली लुती काडली हूंय आनी त्या जाग्यार लायली आनी अशीं तो मेल्लो राती मेल्लो तरणाटो हो देव संदेशकार पोतून जिवन जालो प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. वो मनीस वो सांत फ्रांसीस शावेर म्हणटो देवाचेर पात येवपी कोणाची पात येवपी कोणाची पात येवपी तूं पात येताय तूं पात येताय देवाचेर म्हाका दिसना म्हणटे भाशेन म्हाका दिसना देवाचेर आनी देवाची पोदयेचेर पात येवपी हो सांत फ्रांसीस शावेर जशी Luke chapter 10 verse 19 Luke chapter 10 verse 19 म्हणजे फाटल्या म्हणत पळयात सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मनाची सगळी पदवी पांया तळाक मुस्तूंग हांवें तुमकां अधिकार दिला आनी कांय एक वायट तुमकां जावचें ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सोरोप विंचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पांया तळाक मुसूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला हो अधिकार सांत फ्रांसीस शावेरान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उजार केलो आनी हे देव संदेशकाराक मेल्ल्याक राती मेल्लो ताका सकाळीं पोतून जिवितान उठयलो
तो बागीन फ्रांसीस शावेर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पण अनेक मिलाग्री जशी जायती मिलाग्री आसात ताच्यो, जायती मिलाग्री आसात. चडश्यो मेल्ल्यांक उठयल्यो, मेल्ल्यांक उठयल्यो. आनी एक अशी एक खबर सांगतात, जायते लोक आजून सुदरलो ना. हांव नको कुरपावाड्यार सुदरायला तुमी चॅक करात, म्हाका कांय खबर ना. कुरपावाडो लास्ट गेल्ल्या 3 वर्सां आनी 4थें वर्स कितलें देवाचें उतर, कितले नायट विजीर रेतीर, कितलें एडोरेशनां, कितलीं मिसां, कितलीं पुरसांवां सुद्दोल्ल्या तुमी चॅक करात. हांव कांय म्हणना. सुद्दोल्ला जाल्यार खरें तो जोर आहा जाल्यार चॅक करपाक कितें करचें पडटा, कितें वचचें पडटा, थर्मामिटर घालून पळोवचें पडटा. तुमच्या घरान, तुमच्या समुदायान, तुमच्या वाड्यान कुरपा वाडो कुरपेन भरला जाल्यार चॅक करात. असो एक गांव, अशें गांवान अशें घडलें. हे गांवान तो जायते देवाचें उतर परगड करपी, जायते. पूण लोक आपल्याच वाद्याचो, आपल्याचे वाद्या म्हळ्यार कितें, कितें आपणालें सोरें ते देवा मानून घेनासले. तांचें खोटेपण खरें, तांची अस्कोताय तांचीच व्हडपण. डोंकी प्रेजीस ओन टेल म्हणटा ते भाशेन म्हजें सारकें, हांव सारको, ही भाशेन हो लोक जियेतालो. आनीक हो सान फ्रांसीस शावेर हे लोकांक जायते देवाचें उतर परगडटालो. देवाचें उतर पोत्तून आनी पोत्तून तांचे काळजान, तांच्या मनान, तांच्या आत्म्यान घालूंक वावुरताले दीस रात. पूण हो लोक कितें हट्टी, खोटो, अनभावार्थी, देवाक मानून घेनासली. आनी ताका दिसलें खंय म्हजो वावर हे गांवान हे फिरगोजीन निर्फळ जाता. हे लोकांक कितलोय देव दी, तांकां फकत कोण जायो, देंवचार, संवसार पातोक जाय. तेंचें खोटेपणूच जाय. ते लव देअर विकेडनेस. आनी अशें खंय ताच्या मनान आयलें, आयज हे लोकांक बदलूंक हांवें कितें तरी करूंक जाय. आनी ताणें खंय हे देवा उतर परगडटा खंय सांगलें. 2-3 दीस जाल्यार उमको मनीस मेला आनी ताका पुरला. शिमतरी वसात आनीक तें मोडें, कुसलें मोडें शिमतरीचो फोंड उक्तो करात आनीक ताका इगोजीन हाडात. आनीक थोड्यान खंय गेले आनी तें मोडें कुसलोलें. 2-3 दीस जाल्ले कुसलोलें, घाण पडली. तें मोडें खंय उस्तिलें आनी हाडलें. आनी आख्या इगोजीन खंय वास, घाण कसली घाण त्या मनशाची. तुमी केन्ना घेयल्या मनशाची घाण? घेयल्या केन्ना? कुसल्या मनशाची घाण केन्ना घेतल्या? हांवें जाय पाट घेयल्या. मनशा घाण मात दिसता बाबा, आनी कोणा मानना रे देवा, बोगोस म्हाका. मनशाची घाणी असली आनी घाण ना. आख्खी खंय इगोज एक घाणीन भरली. आनी ताणें खंय दिमी मारली. सान फ्रांसीस शावेरान दिमी मारली आनी खंय मागणें करूंक लागलो. खोतकोत्यान मागणें करूंक लागलो, देवा हो लोक खोटो, हो लोक जिवीत बदलपी न्हू, हो लोक आपल्याच वाद्याचो. हे लोकांक काळीज उक्तें करूंक, तांचें मन उक्तें करूंक आनी हे खोटेपणांतल्यान तांकां सुटका मेळून तुजी वाट चलूं, तुका ती मानून घेवूं, तूं सोर पळय देव म्हूण ती भावात दवरूं. हे खातीर अशें तो ते दिमेर रावन खतखत्यान मागणें करता एगोचेन. आनी मागीर ताणें सांगलें, आदी चडश्यो कुडी
ओलींनी रेवडायताल्यो ओली म्हणजे व्हडले लांब ओली त्यो लुगोटे ते सगळ्या कितें करताले उसपायताले लांब किलोमिटर नको हांव आनी ते सगळें लुगोट सुटचे बदले खंय ताणें खंय तांकां सांगलें तें लुगोट पिंजात आख्खें सोडून आनी ते पिंजले खंय आनी ताचेर खंय आजमेत मारले आनी 2-3 दीस जाले हो मनीस मेल्लो कुसलोलो तो मनीस खंय पोत्तून जिवो जालो प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 तेन्ना खंय ह्या लोकांनी देवाच्या उतराची बाबात दवरलो जाय ती क्रिस्तांवां आसलीं ती देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेन आसलीं ते आपले आसकोटे पण आयज लेगून आमी जाय ती क्रिस्तांव हितून आहात आनी उरलोल्यांनी ही मिलाक पयल्या उपरांत खंय जाय त्या झाडांनी बातून घेतलो आनी अशी जेजूचो पाटलाव करूंक पावली प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 हो तो सान फ्रांसीस शावेर हो तो गोंयचो साहेब आयज वेता आसतना जाय ती गोंयकारां आमी वेता वसात जाय ती परदेसांसान गोंयकारां येता येवंकूच जाय पूण इतल्यान काबार न्हय सान फ्रांसीस शावेराचें जिवीत आमचें जिवीत के ताचें जिवीत जेजूचें जिवीत आयज बाबडो मातशें वेळ तुमची नदर मारात एक एकटें आपले नदर मारची हांव देवाची उतर सोत मानतां हांव म्हज्या अस्कुतायांतले भायर सरलां वा हांव म्हज्या काळोखानूच आसा जायत पळय फुडें हांवें सांगलां कुरपा वाडो कुरपेन भरला कुरपा वाडो म्हणटा कुरपेन भरतो जाल्यार हे कुरपा वाड्यान रावतलो एक एक मनीस एक एक दादलो एक एक भुरगो एक एक खोटो एक एक बेबदो एक एक तवनाशी देवाच्या उतरान ग्रेस जावंक जाय तेन्ना एक एकटो कुरपेन भरता तेन्ना हो कुरपा वाडो हो गांव हे गोंय हो भारत देश हो संवसार कुरपेन भरतलो वो आमी फक्त ह्या संवसारा फाटल्यान हे संवसारा फाटल्यान देवसरा फाटल्यान आमच्या खोटेपणा फाटल्यान जर वेता जाल्यार फायदो कसलो मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 26 इफ यू गेन होल वर्ल्ड and if you lose your own soul what are you gaining in this world हे देवाच्या उतरान ताचें जिवीत बदललें आनी ताका लागून हजार आनी मिलियन्स लोकांचें जिवीत बदलूंक ताणें सोकार दिलो ताची मजत मागुया आनी आमच्या एक एकटे जिविताची नदर मारूंक तो आमकां आदार दिवं प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आमचे जिविताच्या हातान समर्पण म्हणुया देवा तुजें उतर मानून घेवं देवा तुजें उतरां प्रमाणे चलोवंक पाद्रींक माद्रींक बेसवांक कार्डिनलांक सगळे क्रिस्ती पोरजी सगळ्या मनशांनी भावार्थांच्यो भावपणांच्यो दोनी आमकां आशिर्वाद दी सगळे पिडेवंतांक आशिर्वाद दी जिवितान साडलोल्यांक आशिर्वाद दी आनी आमकां सान फ्रांसीस शावेरा भाशेन भाग्यवानपणाचे वाटेन चलय दोनिया सगळी मागणी एकठांय करूं म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन